व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? आज सामको स्टॅबिलायझेशन मारून दिला, कसा आहा तो सांगा. काय नाही दनपारचं मातसो भायर सरलो, हालीं मातशें भोंवप जाला चड. पूण आयज म्हाका एक सामकें इम्पॉर्टंट काम आसलें, वचोंक जायत आसलें. हांव सोदपाक भायर सरलेलो गणपतीची देवळां. म्हाका बरीचशीं गणपतीची देवळां जाय आसलीं, सो तशेंच पळयत पळयत हांव पावलो डायरेक्ट माडेलान थिवी. हांगासर एक बेस्ट देवूळ आसा आनी एकदम थंड वातावरण आनी देवूळ सामकें पळोवपाक सुद्दां जबरदस्त आसा. तर भितर गेलो आनी पांयां पडलो देवाक आनी थंयसर सायडीक आनी एक शंकराचें देवूळ आसा. थंयसरूय म्हटलें पळोवया, हें सुद्दां देवूळ बरें आसा आनी फाटल्यान ह्या देवळाक व्ह्यू सुद्दां बरो आसा. थंयसरूय पांयां पडलो, तुमी बी पांयां पडा. हें सगळें जालें आनी मागीर आनीक देवळान म्हटलें या पळोवया खंयसर तें. थंयसर म्हाका गुगल मॅप भोंवून भोंवून हाडलो बेजार. पूण फायनली म्हाका तें मेळ्ळें. थंयसरूय म्हटलें पांयां पडा आनी तुमकां दाखया, तुमी बी पांयां पडा. परत मॅप घातलो आनी म्हटलें या तर म्हाका गुगल मॅप खंयच्या मातयेच्या रस्त्यान घेवन येयलो. खंय पावता कोण जाणा म्हटलें, पूण फायनली बऱ्या जाग्यार पावलो आनी मेन रोडाक भायर सरलो. आतां हांव डायरेक्ट वयपाक आसलो अस्नोड्या. अस्नोड्या पावता ते स्कुला फाटल्यान एक देवूळ आसा, थंयसरूय या म्हटलें. थंयसरूय म्हाका पळोवंक जाय आसलें. हें सुद्दां देवूळ एकदम न्यू आसा आनी सगळ्यान बेस्ट आहा. थंयसरूय पांयां पडलो, पूण देवाचें दार बंद आसलें. म्हाका भायरसुनूच मातसो दिसलो. तितलेंच पुरो जालें, पांयां पडलो आनी मागीर म्हटलें मातसो भायर बसया, जाम जालो गाडी चलोवन चलोवन. थंयसर मातसो बसलो, केंस बी सुकयले. तुमकां मेळटा नेक्स्ट व्लॉगान. बाय, चला.